The Abhang Repose devotional program, organized by Praveen Alikar, witnessed a massive turnout, creating a vibrant spiritual atmosphere. G. Tarolkar and Sadanand Shet Tanabe were among those present. सर घ्या तुम्ही सर हात काढा हात सकल घ्या पुढे ओके उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान हो कार्यक्रम पळोवपाक आयिल्ल्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की सगळ्यांनी प्रवीण बाब पालेकराक ताळयो मारून त्याचे अभिनंदन करचे, धन्यवाद दिवचो. कारण तांच्यांनी अभंग रिपोस्ट हो हांगल्या लोकांनी पळोवचो म्हणून त्यांनी खास करून हांगा पेडण्या भागा भितर हाडलो. आणि त्याच्या भितर एक वैशिष्ट्य म्हणलें, कारण आमी सदांच मानतात पेडणे ही आमची सगळ्यात बरी संस्कृती आमचो पेडणे तालुका. आणि ह्या भागा भितर जर प्रत्येक हातून जर खंयचेंय क्षेत्र आसचें की ज्या क्षेत्रा भितर पेडणेकार ना. आणि खास करून कलाकार जे आसात त्यांचो तेंच्यांनी हांगा सन्मान केलो. मागीर शेवडे आसत, धुपकर आसत, आसोलकार आसत, राहुल आसत किंवा आमचो फर्नांडीस तियात्रीस आसत, ज्यांच्यांनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान रंगभूमी गाजयल्या. म्हणजे नाट्य क्षेत्रा भितर शेवडे, धुपकर आसत, गायना भितर राहुल आसत, आसोलकर आसत आणि तियात्रा भितर बाबलो फर्नांडीस आसत. आणि ह्या सगळ्यांचो सन्मान तांच्यांनी ह्या हांगासर केल्लो आसा. आणि ताका लागून हांव खास करून प्रवीणाचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी एक बरें काम केलें. हाच्या पयलीं अभंग रिपोर्ट हो मांद्रे मतदारसंघात म्हाका दिसता तुवें जाल्लो आणि सेकंड प्रोग्राम आज हांगा जाता काल हांवें बिचोले पळयलो. ज्या तरेची उपस्थिती आणि खास करून यंगस्टर्स, कारण आमकां सगळ्यांक दिसतालें की हळूहळू आतांचें जनरेशन हे केवळ कॉम्प्युटर आणि मोबायलार वयता काय कितें. पण एखाद्या भुरग्याक जर दिसलें की येस हें आमी करपाक जाय, जाल्यार आज हांव पळयता की म्हाका दिसता तेंचें 17वे 18वें एडिशन गोंया भितर ज्या तरेचो रिस्पॉन्स खास करून युवकां भितर युवती भितर हांव पळयता. आणि परत एकदा आयज आमी हांगासर अभंग रिपोस्ट आयज हांगासर प्रोग्राम हाडलेलो आहा. तो सगळ्या आमच्या तालुक्यांक लोकांक लागून जे आयज आमचे यूथ आसा खंय तरी हे कितें तरी एक डिफरंट हे जे आयज हांगासर हे केल्ले आसा, जे डीजे हितून अभंग हे आयज हांगासर गायतले, ताका लागून आयज सगळ्या हे लोकांक लागून आयज जे यूथ आसा तांकां लागून हे आयज आमी हे केल्ले आसा. आनी तशेंच म्हाका दिसता म्हाका आनी जिताक पळोवन खूब सरप्रायज जाता. ते सरप्रायज जावपाचें कांय हे ना हितून, कित्याक जीत आनी हांव हे दोगूय आमी फ्रेंड आहा आणि जे भावा सारके आमी दोगूय वागता तशेंच आसता, फुडेंय बी तशेंच आमी आसतले. आनी लोकांनी कांय सरप्रायज जावपाची हितून कांय हे ना, तांकां ना. ताका लागून आमी सदांच वांगडा आसतले. आनी जे पळय आमी हे करूंक जाय, जे न्यू कितें आमच्या युथाक लागून गांवांक लागून तशेंच पेडण्यांक लागून जे कितें करूंक जाय ते आमी आमचें चालूच आहा वाटचाल. आनी अशेंच आमी करून दाखयतले आनी हेजे फुडें बी जाता इतलें बरें करून दाखयतले पेडण्यांक. येस पळय जीत बाब कितें सांगूंक सोदता? सरप्रायजाचो गोश्टीचे कितें? व्हडलें सरप्रायज. असेंब्लीनी वांगडाच आसता, खंयच्या फंक्शना वांगडा आसता. प्रोग्राम जेन्ना आसता, आतां तेणी येदो व्हडलो होस्ट केला प्रोग्राम आनी तेणी इन्वायट केला. मागीर म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ आनी पेडणे मतदारसंघ दोनूय पेडणे तालुक्यान आसात. आनी बरें दिसता यंगस्टरांक खातीर तेणी एक कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडला. आनी तेका युथांक खातीर जेन्ना तो फुडें सरता तेन्ना डेफिनेटली आमच्या पेडणेच्या युथांक सपोर्ट करा. हांव सतत तेच्या वांगडा आसतलो. येस पळय थँक्यू.